सगळ्या तुम्ही आयल्या सगळ्या स्वागत करता आणि भारतीय जनता पक्षाच्या वतीन आम्ही आज प्रेस कॉन्फरन्स घेतात हांगा आमकां सांडा एक्स शाणवेळी कृष्णा वेळी स्टेट एक्झिक्युटिव्ह कमिटी रुपेश उद्देसाय वायस प्रेसिडेंट दत्तकुमार अध्यक्ष हे बाकी पंच सत्वान प्रशांत प्रदेसाय कृष्णा सगळे जमिल्ले कार्यकर्ते फाटल्यान आसा तर आयचे आमी प्रेस कॉन्फरन्साक सुरवात करतात. स्टार्ट करतकीर हांव आमचे जे सगळे रिपोर्टर भाव आसा तेंचे सगळ्यांचे स्वागत करता. आयज ही प्रेस कॉन्फरन्स आमी आमचे जे फोनचो जी उदरगत जाल्ली जो डेवलपमेंट जाल्लो डेवलपमेंटा कितले पर्यंत जाला हेचेर आमी आढावा घेवपा खातीर ही स्पेशल आज प्रेस कॉन्फरन्स आपयल्ली आसा. हांव सगळ्यांच्या पयलीं आमचे मानाधीक मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचे ह्या फाला पंचायतीच्या वतीन हांचे मना काळजांतल्यान हार्दिक अभिनंदन करता कित्याक दुसरे वेळा ते परत चीफ मिनिस्टर जाल्ले आसा. गेल्या फाटल्या जेन्ना आमचे डेप्युटी सी एम एक्स डेप्युटी सी एम बाबू कवळेकर हे तेंच्या मंत्रिमंडळान आसले त्या टायमाचेर सान आज पर्यंत जे आमचे मानाधीक मुखेलमंत्री आसा हेणी ह्या भागाचेर सदांच लक्ष दवरलें आसा. आमचे जे प्रोग्रेस आसा फाटल्या ज्या 2.5 वर्सांत आमचे एक्स डेप्युटी सी एम बाबू कवळेकरान जितले प्रोजेक्ट केले आनी सरकारान आमकां दवरले मानाधीक मुखेलमंत्री आमकां दवरले तितल्या प्रोजेक्टान हेणे एवढे न हें करता प्रत्येक प्रोजेक्ट मोठ्या हेज्यांनी पास करून आमकां दिल्लो आसा. आमची कितलेशे प्रोजेक्ट आतां तुमकां डिटेल जे आमचे हे भाव बसलेले आसा त्या डिटेल प्रोजेक्टाचे रोड्स वॉटर सप्लाय लायट इरिगेशन ह्या प्रोजेक्टाचे ते तुमकां डिटेल म्हायती दितले. आमचे जे मुखेलमंत्री आसा हे अंत्योदय तत्वाचेर काम करपी मुखेलमंत्री आसा आनी प्रत्येक गोश्ट जेन्ना आमी आमच्या एक्स डेप्युटी सी एमान तेंचे मुखार मांडली तेमी केन्नाच ना म्हणलां आनी आज पर्यंत आयजी बी आमी केन्ना जेन्ना कितें पळय काम आसा तें जर व्हेलें आयजी पर्यंत ते तितल्याच उमेदीन आनी तितल्याच हेज्यांनी आमकां सपोर्ट करीत आसा. जरी आमकां हांगा आमदार जरी नासलो पूण जे सरकार आसा तें आमचें BJPचें सरकार आसा आनी ह्या BJPच्या सरकारान जी कितें आमची कामां उरलेलीं आसा ती कामां आमकां पूर्ण करपाक कसलोच अडचण येवची ना. कित्याक आमचे जे एक्स डेप्युटी सी एम आसा ते सदांच सरकारा बरोबर आसा आमचे CM तेंचे बरोबर आसा आनी ते तांकां प्रत्येक कार्याक प्रत्येक कामाक हातभार लायत आसा. म्हणून जो आमचे जें कितें उरलां जे काही प्रोजेक्ट उरल्या जे काही जावपाचे आसा थोडी कंप्लीट जाल्ली आसा हेची डिटेल तुमकां हेजे फुडें मेळटले. जवळ जवळ 180 कोटीची कामां ह्या खोला पंचायत खास करून ह्या खोला पंचायतीन पास जाल्ली आसा. खरेंच हांव आमचे जे एक्स डेप्युटी सी एम आसा आनी आमचे जे मुखेलमंत्री आसा तेंचे मना काळजांतल्यान अभिनंदन करता तांकां देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक ह्या खोला सारक्या एक मागास भागांत आज तेमी इतलो डेवलपमेंट घडोवन हाडपाक आमकां एक हातभार लायलो. आमची जे अडी अडचणी आसा ह्या अडी अडचणीचेर मात करपा खातीर तेणी आमकां जी मदत केला तेजे बद्दल हांव तांकां मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी हेजे फुडें जे आमचे CM आसा ते आमकां जी आमची कामां उरल्या ती करपाक खंयच फाटीफुडें जावचें ना. कित्याक तेंचो एक पळोवपाचो जो दृश्टिकोन आसा हो दृश्टिकोन सगळे गोंय सुदारचें गोंयचो ग्रामीण भागाचो विकास जावचो जो ल्हानांतलो ल्हान जो आमचो गांव आसा तो वयर सरचो ह्या उद्देशान ते काम करतात. आनी ते फुडलें जें आमचें कितें उरलेलें आसा आमच्या एक्स डेप्युटी सी एमाच्या आधारान आमी आनी आमचें जें सरकार आसा त्या सरकाराच्या आधारान उरलेलें जें सगळें कितें आसा तें आमी कंप्लीट करतले अशें हांव अपेक्षा करतां. आनीक फुडलीं जें कितें डिटेल आसा तें आमचे तुमचे मुखार मांडटले. भारतीय जनता पार्टी केपें मंडळाच्या वतीन आपली स्वागत करता. तशेंच हांव सगळ्याच्या पयलीं हांव थँक्यू म्हणटा डॉक्टर प्रमोद सावंत जे चीफ मिनिस्टर गोवा आसा ताणें आमकां खूब पयलींसान आमी 2-3 वर्सां जालीं जो आमगे डेप्युटी CM आशिल्लो बाबू कवळेकर तांकां खूब ताणें आदार केल्लो आसा. म्हळ्यार सगळे खोलार वाटेन 1 कोटी 80 लाख ह्या इतली कामां 180 कोटी काम जाल्लें आसात. ताचे पयलीं हांव म्हणजे फक्त हांव WRD आनी वॉटर सप्लायचें हांव सांगतां. WRD कन्स्ट्रक्शन ऑफ बंदारा सर्वे नंबर 21 शिरोटी खोला थंय एक 47 लाखाचो मतदार टेंडर जाल्लो आसा. तसोच आक्षी
सावंत शिरोटी थंय 48 लाखाचो बंधाराचें काम ऑलरेडी टेंडर बी जाल्लें आसा. तशेंच वॉटर सप्लाय पळोवपाक गेल्यार फुडें हांगा डेप्युटी सीएमान बाबू कोळेकरान 40,000 टाकी बांदिल्ली आसात. थंयच्यान जी पायपलायन येता ती 1,73 लाखाची ऑलरेडी टेंडर जाल्लें आसा. तें आतां काम चालू जावपाचें आसा. तें काजूमळ म्हळ्यार येतलें. कित्याक म्हळ्यार ती काजूमळार अशी उदका त्रास जाल्ले आसात की पिवपाक उदक म्हळ्यार साळेवत उदक पिवपाक उदका भरपूर लोकांक त्रास जाल्ले आसा. तें रोखडेंच टेंडर जातलें. कित्याक म्हळ्यार हें आदी सगळें श्रेय आमगे एक्स डेप्युटी सीएम बाबू कोळेकर वता. कित्याक तांणी तें आपूण स्वता जावन तो सीएमा कडेन वचून 2 वर्सां पयलीं हें सगळें प्रोसेसींग जाता म्हळ्यार जाल्लें टेंडर ऑलमोस्ट जाल्लें आसा. त्या उदका लागून लोकांक फालां म्हणटा उदक खूब त्रास जाल्ले आसा. त्या लागून तें बेगीन बेगीन तांणी फॉलोअप घेवन तें 1,73 लाखाचें पायपलायन ती कुडे टू काजूमळ केल्ले कडेन आसा. तशेंच आमकां दुसरी म्हणटा आतां पारेकड्यांक आमकां उदक म्हणटा साम खदोळे जालें. ताजी अजून कितलें आमी तें साळावलेचें उदक गोवा मलरमळ आयिल्लें आसा. ताजी फुडली पायपलायन मलर ते माटवें ताजी प्रोसेस चालू आसा. तशीच आमी टाकी NOC बी दिल्ली आसा. टाकयेचें काम जातलें म्हणून तातूंत घाल्लें आसा. आनी तशेंच गोवा टू कुर्टी साळावलेची पायपलायन ताजी प्रोसेसींग चालू आसा. तशेंच एक्सटेंशन पायपलायन गोवा टू कुर्टी जालना. मागीर आनी एक काम म्हणटा हाजें ब्युटिफिकेशन तें बी सगळें आतां आमकां कृष्णा वेळेर संकलन तुमकां पयलें सगळ्याक तुमचें स्वागत प्रिंट मिडिया इलेक्ट्रॉनिक मिडिया आनी भारतीय जनता पक्षाच्या वतीन आयज आमी पयलीं सद्याक ज्या गोंय राज्याक आयज भारतीय जनता पक्षाचें सरकार परतून एक एब्सोल्यूट मेजॉरिटीन हांगा आयिल्लें आसा. ताका लागून हांव भारतीय जनता पक्षाच्या वतीन सगळ्या आमच्या प्रमोद सावंत डॉक्टर सीएम प्रमोद सावंत हांकां पयलीं हांव तांचें अभिनंदन करता. कित्याक तांचें मार्गदर्शन आनी तांचें जे खोला पंचायतीचेर उपकार आसा ते बाबू कोळेकरा सरा तांणी हेल्प केला आसा. जें काम डेव्हलपमेंट करपा खातीर आनी डेव्हलपमेंट करता आसतना ताणें असलो विचार केलो ना. म्हळ्यार कितें आपूण खोला खातीर पुर्जी पयलीं करपाचें नाजाल्यार आनी खंय करपाचें प्रायोरिटी दिवन ताणें ह्या खोला जो मागास आमी म्हणटा पूण थंय आतां विकास करपा खातीर ताणें भरपूर ताणें केल्लें आसा. तें श्री आमचे सगळे बाबू डेप्युटी सीएम श्री बाबू कोळेकर हांगा वता. ताच्या आशिर्वादान आनी ताच्या प्रयत्नान आयज आमकां हांगा कितें तरी डेव्हलपमेंट दिसता. आनी तुमकां जायतो डेव्हलपमेंट आतां रुपेशान सांगला वॉटर सप्लायाक कशे तरेन ताणें काम केलां आनी फुडें कशें काम करतले तें. कित्याक हें श्रेय म्हाका दिसता जें क्रेडीट आसा ताणें श्री बाबू कोळेकर सरान केन्ना आपलें श्रेय दाखोवपा खातीर काम केलें ना. ताणें आपलें हें जें खोला पंचायत जावं एक केपें जो पळय कंट्रीची आहा ती विकास ताजेर कसो जातलो त्या वतीन ताणें सदां प्रयत्न केला. आपल्याक ताणें केन्नाच श्रेय घेतला. ही जी कामां जे आनी कोण आसता जाल्यार पयलीं हायलायट जाता ही कामां ताणें हायलायट करपाक गेलो तो आपले प्रयत्न करीत रावलो. काम विकास ताजें ताणें डेव्हलपमेंट केलो. म्हळ्यार आपल्याक तें क्रेडीट मेळचें अशें ताणें केन्नाच चिंतलें ना. ताका लागून हांव केपें भाजपाच्या वतीन हांव तांचे आभारी आसा आनी फुडें तें काम करीत रावतले. ते सक्रीय आसा सगळे एक्टिविटीजान ते कसलेंय काम आतां. ताका लागून आतां आनी WIDचें आतां बिल्डिंग्साचें जें काम खोला पंचायतीन हांगा घाल्लें आसा तें हांव तुमकां थोडक्यात सांगता. रिपेर ऑफ कम्युनिटी हॉल साळेरीचो रिपेर कम्युनिटी हॉल हो जवळ जवळ 18 लाखाचें काम हांगा ऑलरेडी आमचें जाल्लें आसा. टेंडर जाल्लें आसा. रिपेर ऑफ स्टेज इन्क्लुडींग रुफींग कुडय हे स्टेजीचें जवळ जवळ 23 लाखाचें तें ऑलरेडी टेंडर जालां आनी तो टेंडर जाल्लो आसा. आनीक टेंडर जाल्लोय आसा. कंस्ट्रक्शन ऑफ कम्युनिटी हॉल आमडे तेय जवळ जवळ 21 लाखाचो टेंडर जाल्लो आसा. कंस्ट्रक्शन ऑफ कम्युनिटी हॉल कुड्डी 27 लाखाचें हें काम टेंडर जाल्लें आसा. रिपेर ऑफ गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल शिरोटी आमची शिरोटी स्कूल आसा तेजें जवळ जवळ 37 लाखाचें हें काम टेंडर जाल्लें आसा. आतां वॉटर सप्लायचें हांवें सांगलें आसा. तशेंच आतां मेन म्हणल्यार जें काम तांणी जो प्रयत्न बऱ्या पैकी गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंटा म्हणल्यार GTDC हाच्या वतीन जे रिनोवेशन आनी ब्युटिफिकेशन काम जालां हो आमच्या अस्तित्व थोडे फोर्ट आसा तें आमकां आतां दुर्लक्ष जाल्लें कितलीं वर्सां जालीं आनी तें काम ताणें सतत प्रयत्न करून आयज तेजें रिनोवेशन आनी ब्युटिफिकेशन काम जवळ जवळ 21 करोड 45 लाखाचें म्हळ्यार जवळ जवळ आर्कोलॉजी मार्फत ताणें तें काम आयज हांगा हें केल्लें आसा आनी टेंडर ऑलरेडी जाल्लें आहा. जवळ जवळ
21.5 कोटयांचें काम आयज हांगा तुमकां आतां ब्युटिफिकेशन रिनोवेशन थोड्या दिसांनी दिसतलें. हें फुल्ल श्रेय तांच्या प्रयत्ना लागून हें जाल्लें आसा. आनी हें श्री बाबू कवळेकर डेप्युटी सीएम आनी आपले श्रेय केन्ना घेतलें ना, पूण आमी तें लोकां मुखार हाडपाक जाय, कित्याक लोकांक मिसगायड जाता. थोड्याक खबर ना बाबा हें कोण काम करता, कितें करता, तेजें मिसगायड जावपाक जायना म्हणून हें आमी हायलायट करपाक आमी बीजेपीच्या वतीन आयज हीं कामां तुमच्या मुखार दवरता. तशेंच आतां इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जे अंडरग्राउंड केबलिंग हांगा मोठो समस्या आहा. अंडरग्राउंड केबलिंगाची हांगा तुमकां खबर आसा झाडांचे लायट बीट खूब प्रॉब्लेम आसा, केन्ना लायट वचना. हाका लागून आमचे डेप्युटी सीएम बाबू कवळेकरान सतत प्रयत्न केले. आमचे कडेन वचून ताणें प्रत्येक डिपार्टमेंटाक स्वता वचून तें आपल्यान तें काम खोला आनी आगोंदा ताणें हें केलें ना, मतभेद केलें ना. म्हणल्यार खोला आनी आगोंदा हे दोनूय थंय सर्वांगीण विकास करपा खातीर ताणें आगोंदाय पळयलें, खोलाय पळयलें. म्हणल्यार आपले केपे कंट्रीचे आसा अशें पळयलां ताणें. सगळे तरेन ताणें हें केलां आनी जवळ जवळ 56 करोड हे जे आहा 56 करोडाचे अंडर TSP ट्रायबल सबप्लॅनाच्या वतीन ताणें तें काम आयज मार्गी लायिल्लें आसा आनी तें ऑलरेडी टेंडर जालां. 56 करोड ह्या लोकांक कळपाक जाता. आनी तसो शिफ्टिंग ऑफ ट्रान्सफॉर्म हो जो नुवें आसा ट्रान्सफॉर्मर तोय ऑलरेडी जाल्लो आसा. आनी ही आसा तांची जी कामां केल्ली आसा पयलीं ही श्रेय तांकां मेळपाक जाय आनी लोकांक कोणी मिसगायड करची न्ही आनी कोणी तांकां हें करचें न्ही. श्रेय ही काम ऑलरेडी आसा आनी कोणी आमी आनी एक सांगता मुद्दम सांगपाक दिसता ही जी काम काडलां आमकां कोणी सांगलें बाबा ही काम आपल्यान केलें तेणी आमकां आमदारान आमकां डेप्युटी सीएमान सांगलें ही आमी स्वता वचून आमी डिपार्टमेंटा थ्रू मागून घेतला. म्हळ्यार बाबा ही खरें काम आसा तर तुमकां ही कॉपी आसा आमचे कडेन, ते कॉपी कोणूय पळोवपाक शकता. हें कित्याक हो सामकी एविडन्स आसा. म्हाका हाणें हो सांगता तो सांगता ना, हे एविडन्स आसा. ही कामां ताणें केल्ली आसा. त्या खातीर तें श्रेय तांकां वचपा जाय. भाजपा वतीच्यान हांव श्री बाबू कवळेकर जे डेप्युटी सीएम आहा तांकां ह्या खोलाच्या आनी पूर्ण ह्या केपी मंडळाच्या BJP वतीच्यान हांव तांचे आभारी आसा. देव बरें करूं. कृष्णा वेळी ex-ZP तशें एक्झिक्युटीव मेंबर ऑफ भारतीय जनता पार्टी गोंय. सो आयज आमी केपें मतदारसंघ भारतीय जनता पार्टी म्हणून ही प्रेस कॉन्फरन्स घेता. सो पयले सुवातेर तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता. तशेंच गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे हांव मनाकाजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा की परत एकदां फूल मेजॉरिटीन भारतीय जनता पार्टीचें राज्य जें आसा सेटल जालें. गेल्या त्या टर्माक आमचे एक्स डेप्युटी चीफ मिनिस्टर बाबू कवळेकर हांणी 2.5 ते 3 वर्सां भितर जितलीं डेव्हलपमेंट कामां घेतिल्लीं आसा ती ऑलरेडी सँक्शन जाल्ली आसा आनी कामाक लागिल्लींय आसा. पूण इलेक्शनाच्या पयलीं ताची पब्लिसिटी जी करपाक जाय आशिल्ली ती करपाक पावलें ना. हें श्रेय कोणी दुसऱ्यान घेवचें न्ही म्हणून हें मेन उद्दिश्ट आसा. इतलीं कामां केल्ली आसतना दुसऱ्या ऑपोजिशन आमदाराक जें कितें मॅन्डेट दिल्लें आसा 5 वर्सां खातीर त्या मॅन्डेटा प्रमाणे ताणें काम करचें आमचें कांयच मत ना. पण हें जें आमी कामां केल्लीं आसा आमच्या डेप्युटी सीएमान ती आमी तुमचे मुखार दवरपा खातीर हांगा जमले. सो हें सगळें करता आसतना डॉक्टर प्रमोद सावंत सगळे मिनिस्ट्री लेवल जितल्यांनी आमकां हेल्प केल्ली आसा. एक खोला वाठार जर धरलो 180 करोड तातूंत आमच्या अंडरग्राउंड केबलिंगाक आगोंद येता. तो थोडोसो पार्ट सोडलो जाल्यार 180 करोडाचे एक खोलाचे पुरते हो जो एमावंट आहा जी कामां चालू आसा. आनी थोडी पयलीं जी जाल्ली आसा ती सेपरेट आसा तांचे टार्गेट. सो तांच्या मनाकाजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. अशे तरेन काम करता आसतना तरी सुद्दां आमी डिफीट जाले. पूण ते डिफीट मान्य करून लोकांनी जी मॅन्डेट दिल्ली आसा त्या मॅन्डेटा प्रमाणे आमी फुडें वचून दुसरे दिसा साकून डेप्युटी चीफ मिनिस्टर बाबू कवळेकर दुसरे दिसा साकून परत लोकांच्या मदीं काम करपाक भायर सरलेले आसा. तें तांचें मोठेपण आसा. ह्या खातीर जितलें आमचें डेव्हलपमेंट काम आसा आतां रोड्साचें जर घेत जाल्यार खुबशीं आसा 26 सुमार आसा. सो मेन जी कितें आसा ती हांव तुमचे मुखार दवरतां. इम्प्रुवमेंट ऑफ हॉट मिक्सिंग एंड वायडनिंग ऑफ ऑल रोड्स इन VP कोला. सो 4 करोड 1 लाखाचें काम जें आसा मोहम्मदा पडलेलें आसा. ऑलरेडी चालू आसा. थोडेशे इंटरनल रोड जे आसा ते उरल्या. अर्जंट रिमूवल ऑफ पॅथोलिस इन VP कोला potholes 45 lakhsaचे. construction of footbridge at Saleri in VP Khola
12,37,436 चालू आसा. कन्स्ट्रक्शन ऑफ RCC रिटेनिंग हॉल एट सालेरी 39,89,300. इम्प्रूवमेंट ऑफ BT ऑफ वेरियस रोड एट काजुमल इन VP कोला 16 लाखाचे. सो तशें एक्सटेंशन टू द रिटेनिंग हॉल अलॉंग विथ काजुमल रोड्स इन VP खोला 13,06,232 सावंताक पडले आसा. अशी करून खुबशी कामां चालू आसा. दुसरे इम्प्रूवमेंट ऑफ BT रोड फ्रॉम कुडय टू पारेमल इन VP खोला 1,07,89,038. सो हे दीपक देसायाक पडले आसा. आनी हाज्या पयलीं जे 1.5 करोडाचे काम जे जाल्ले आसा ते सेपरेट आसा. हे हॉट मिक्सिंगाचे आसा. सो दोन्ही ऍड केले जाल्यार 2-2.5 कोटी वयर जाता. सो अशी ह्या तरेन डेप्युटी CM बाबू कवळेकर हांणी वावर केल्लो आसा. पूण ताजी पब्लिसिटी किंवा क्रेडीट घेवपाची केन्ना प्रयत्न करूंक ना. तशेंच अर्जंट रिपेअर्स ऑफ द रोड रेजिंग रोड लेवल इन्क्लुडिंग कन्स्ट्रक्शन ऑफ सायड गटर 12,66,000. कन्स्ट्रक्शन ऑफ स्ट्रॅप्स इन्क्लुडिंग रेलिंग एट सोलियम 14,73,000. डायवर्शन ऑफ फॉरेस्ट लँड हे जे हो जो पोपई दांड्याचो प्रश्न आसा एक मेन मुद्दो 2-2.5 वर्सांक आनी ताज्या पयलीं बी फॉलोअप करीत आशिल्ले डेप्युटी CM बाबू कवळेकर की हे जे पयली सुवातेर खोलांतल्यान जर बार्शे वतलो पाडी वतलो जाल्यार आमकां इंटरनल रोड नाशिल्ले. आमकां काणकोणच्यान भायल्यान वचचें पडटालें. पूण आयज हे दोनी रोड जॉयंट करून सगळे गांवांक आमकां मेळोवन दिल्ले आसा. जाल्यार शॉर्टकट आमकां जे 12 किंवा 15 किलोमिटर जाताले ते आतां 3 किलोमिटरांक आमी त्या एरियेन पावपाक शकता. आनी ज्यो फॅसिलिटी आहा त्यो लोकांक दिवपाक शकता. सो ते पोपई दांड्याचे जो रोड आसा ते फॉरेस्टाचो इल्लोसो कुडको जो आहा बाकीचे सगळे टेंडर बी जाल्ले आसा. 27 लाख जे गव्हर्मेंटान भरपाक जाय आसले पूण ते गेल्या त्या टर्माक आमदारान स्वताक भरले 27 लाख. आनी ताजो जो प्रोसेस आहा तो हे करून हे केल्ले आसा. सो ते ही अशी मोठी कामां तांणी स्वताक जी अडी अडचणी येता ती स्वताक घालून तांणी केल्ली आसा. कन्स्ट्रक्शन ऑफ रिटेनिंग हॉल एट शिरोटी 12 लाखाचे. आनीक इम्प्रूवमेंट ऑफ रोड लिडिंग टू माटवेम 91,14,453. हे ऑलरेडी गाण्या हॉट मिक्सिंग जे आसा तो जाल्लो आसा. सो आनीक हो जो दिसता तुमकां आमचो पंचायत रोड टू बीच कोलाबे तो एक मेन प्रायोरिटीचेर घेवन इतली वर्सांची खूब गरज जावन आशिल्ली. आनी आमी वेळोवेळी फॉलोअप करताले कारण टुरिजम बेल्ट आनी वन ऑफ द लिडींग टुरिजम बेल्ट इन खोला अशें म्हणल्यार खंयच गैर जावचें ना. कित्याक इतले टुरिस्ट येता ते पळोवन आमदारान आमचे पयलींचे आमदार डेप्युटी CM हांणी ते प्रश्न लक्षांत घेवन तो रोड बेगिना बेगीन करून दिलो. तशेंच लोकल जे आसा प्रत्यक्षान म्हाकाय बी खुबशे प्रॉब्लेम जाताले. इतले 15-20 वर्सांक आमी खूब धुल्ल खायलो थंय. तो एक प्रश्न आमचो तांणी मोठ्या प्रमाणात सॉल्व केल्लो आसा. अशें करून तुमकां हांव हें लिस्ट जाल्यार दिता. हे खुबशे आहा ते वाचूंक गेल्यार खूब जातले. कन्स्ट्रक्शन ऑफ स्ट्रेच फुटब्रिज एट मोलरेम आनीक इम्प्रूवमेंट एंड BT रोड बणकेवॉल रोड इन VP खोला 10,30,000. अर्जंट रिपेअर टू कलवर्ट एट गोवल 12 लाखाचे. कन्स्ट्रक्शन ऑफ रोड फ्रॉम गोवल मेन रोड टू बालसूज रामकराव ऑलरेडी जाल्लो आहा गवळा 18 लाखांचो. एली फॉर कन्स्ट्रक्शन ऑफ रोड फ्रॉम नुवेम कॅथलिक वाडा 60,74,000. कन्स्ट्रक्शन ऑफ रोड टू एंटॉप टू VP खोला 15,13,000. आनीक इम्प्रूवमेंट ऑफ वायडनिंग हॉट मिक्सिंग ऑफ अप्रोच रोड इन्क्लुडिंग प्रोवायडिंग पेवर्स एट श्री सिद्धापुरुष टेम्पल एट कुड्डी. आयज जर तुमी कुड्डी गेले पयलीं वताले ते सोडून आतां जर तुमी एंटर जाले जाल्यार दिश्टी पडटले ते V1 हे आनी रोड जो वायडनिंग जाल्लो आसा ते पळयलें जाल्यार सिटीच्या रोडा सारके तुमकां दिश्टी पडटले. ताजे 98 लाख सुमार हे केल्ले. सो अशें करून खुबशी इम्प्रूवमेंट ऑफ BT ऑफ रोड फ्रॉम गणपती टेम्पल टू बोणय. बोणयचो रोड कितले जाणांक खबर आसा म्हण म्हाका खबर ना. 20-25 किंवा 30-35 वर्सां जावपाक शकता तो रोड करून दवरलो. इतले वर्सां जायना आशिल्लो. गणपती टेम्पल टू बोणय तो थंय तांचे जे लास्ट घर आहा थंय जॉयंट जाल्लो आसा.
तो चडांत चड लोकांची त्या मागणी आसली ती जावपाक जाय, पूण ते इतली वर्सांनी डेप्युटी सीएमान तो करून ऑलरेडी जाल्लो आसा आनी ते लोक यूज करपाक लागले आसा. अशें करून टोटल जर आमी घेतले जाल्यार 180 करोड 180 CR जी आसा आमचे खोला वाठारांत तांणी यूज केल्ले आसा. हाजे जे सगळे श्रेय आसा आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच एक्स डेप्युटी सीएम बाबू कवळेकर हांकां वता आनी हातूंत मात दुबाव ना. म्हणून हाजे श्रेय कोणी दुसऱ्यान घेवचें न्ही. पूण इतलें जें आमी काम केल्लें आसा आमी ताचे फाटल्यान लागताले, आमी ताचे फॉलोअप घेताले. सो हे कारणान आमकां सगळी म्हायती आसा. त्या खातीर डेप्युटी सीएम बाबू कवळेकर मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा की इतलो तांणी इनिशिएटीव घेतलेलो, ज्या कारणान आमी ह्या 5 वर्सांत आमी जे केल्ले फाटल्या 3 वर्सांक केल्ली आसा ते फुडली 5 ते 10 वर्सां चिंतून केल्लें. पूण तरी सुद्दां आमी अनसक्सेसफूल जाले तरी आमी ओगी बसपाक ना. आमचें काम हें चालूच आसतलें डेप्युटी सीएमाच्या अंडर आनी आमगे सगळे लोकांचे कडेन वचपाचें आनी जे जे कितें अडचणी आसा त्यो लोकांच्यो सॉल्व करपा खातीर आमी सदांच लोकांच्या मुखार आसता. देव बरें. कंप्लीट जाला का अंडर प्रोसेस आसा? ना जो 70-80% आहा पळय ते चालू आसा आनी बाकीचे उरले आहा पळय थोडेशे प्रोसेस उरले आसा ऑलरेडी हे जाल्ले आसा. ती कामाक ऑलरेडी कॉन्ट्रॅक्टाक 50% कंप्लीट जाल्याक 50% चड काम. 60% म्हाका सांग, ही कामां जी आशिल्ली 180 कोटी तुमची मॅनिफेस्टोचेर नाशिल्ली? मॅनिफेस्टोची आशिल्ली पूण आमचे डेप्युटी सीएम त्या 2-3 म्हयन्याक जी आमचे बॅलन्स कामां तशेंच जॉब किंवा बाकीच्यो ज्यो गजाली आसा त्या खातीर जे पणजी हांगा थंय बिजी उरल्ल्यान तो मॅनिफेस्टो रिलीज करपाक. मागीर ही कामां लोकां मेरेन पावना केन्ना लोकांना म्हणून डिफीट करची पडली काय दिसता तुमकां? अशें ना हे एक प्रामुख्यान एक कारण आसता. कारण आसता कित्याक डेव्हलपमेंट जाल्ला म्हणून प्रचार जाल्लो. हे आमी हे दवरपाक ज्या टायमार दवरपाक जाय आसलें लोकांच्या मुखार किंवा प्रेस जावंक जाय आसलें आम्ही थंय फाटी पडले कित्याक ही काम जावन म्हणल्यार लोकांक खबर ना. कारण आतां थोडेशे थोडे मिसगायड करता हे करता म्हणटकीर जाता तें कांय केलें ना डेव्हलपमेंट जालां. पूण ही डेव्हलपमेंट तुमकां कित्याक सांगची पडलें? आतां आमचें ऑपोजिशन जें आसा तें ताजे बेनिफीट घेवपाचे प्रयत्न करता. इतले सँक्शनींग घेवन टेंडर जावन सगळें रेडीमेड आसा. आमचे ऑपोजिशन आमदाराचेर कांय ना. ताका जे 5 वर्सां खातीर मॅन्डेट दिल्ली आसा तें 5 वर्सां खातीर काम करचें. पूण आमच्या कामाचे ताणें श्रेय घेवचें न्ही, इतलेंच आमचें म्हणणें. ते श्रेय घेवपाक लागले ऑलरेडी आमी लास्ट तुमी मोरपिल्लाची प्रेस आयकल्ली आसतली आनी आमी मिडिया हाजे वॉट्सअप हाजेर पळयताले की जे बोरींग आसा कोणीय सांगूं शकता. म्हजो सारको सादो मनीस म्हळ्यार सांगपाक शकता हांव एसेंब्ली गेलो आनी हांवें रोखडोच 2 दिसां म्हाजी प्रपोजल तरी वचपाक जाय. म्हाजी प्रपोजल वचपाक जाय ताका प्रोसेस खूब आसता. हांव रोखडोच 3-4 बोरींग पास करता आनी लोकां मदीं उद्घाटन करता अशें केन्ना शक्य जावपाक शकना. सो ते तातूंतल्यान तांची सुरवात केल्ली आसा हातून दिश्टी पडटा. बीजेपीचे कार्यकर्ते सुद्दां ऍक्टिव्ह उरतात. अशें वेळाचेर समजा जर डेप्युटी सीएमान 70% कामां केल्ली समजा 180 कोटींचं जर कामाचें टेंडरींग जालें आनी 80% किंवा 70% कामां बीजेपीचे कार्यकर्ते लोकां कडेन ही मेसेज पावपाक कमी पडले तुमकां दिसना? ते आमी मान्य करता की ह्यो कांय गजाली कडेन जे डेव्हलपमेंट इतलो जाल्लो आसतना प्रत्येक घरघरांनी किंवा प्रत्येक मनशाक पळोवपाक आनी किंवा लोकांच्या मुखार दवरपाक आमी कमी पडले आसा. तेका लागून होवूय एक भाग आसा आमी डिफीट झडपी कृष्णावडे हांणी जो खर्चो आढावो सांगला तेतून भितर आतां थोडे सांगून जाले साळेरी खोला हेंचें काम म्हणल्यार जे फीश मार्केट जे रस्त्यार लोक नुस्तें विकूंक बसता त्या रस्त्यार नुस्तें विकूंक बसता म्हण सगळीं बायलो आसता तेच आमचो डेप्युटी सीएम हेचे कडेन वचोन की आमकां बसपाची सोय करपा लागून ते कडेन मागणी केली. त्या प्रमाणे इंजिनियरां घेवन डेप्युटी सीएम टॅक्स तेणें वचोन थिंगा पाहणी करून थिंगा तें आपूण कोण दिता म्हणून बायलांचो डिमांड आसतालो की ते रस्त्यारच जावपा जाय सकयल नुस्तें व्हरपा येना ताका लागून ते रस्त्यारच जावपा जाय म्हणून ते रस्त्यार कोण रिटर्निंग वॉल वयर काण लेवल रस्त्याचे दोन तेजें काम वाडोवन
आज ते 40 लाखाचें काम ऑलरेडी जाल्लें आसा. म्हळ्यार तें बांदकाम स्टार्ट जावचें आहा तरी पूण 40 लाखांचें काम जाल्लें आसा. म्हणून त्या कामाचें आतां आमगे किटना लागून जें खर्च जितलें सांगलां हे एक 1 लाख म्हणटा तें याद करपा लागून हांवें सांगपाचें केलां. त्याच बरोबर आमचें कमिटी हॉल साडेरी हेचो बी सगळी सिस्टमेट जाल्लो आसा आनी तो बी आतां काम स्टार्ट जावपाच्या मार्गार आसा. कम्युनिटी हॉल केल्लो पडटलो 15 लाख. महेश पागी आनी हांव साडेलेचो. हांव सरालो कार्यकर्तो. म्हाका जवळ जवळ 10 वर्सां जालीं. हांव कितें पंच म्हणना काय ना, हांव एक सादो कार्यकर्तो. जेन्ना हांव पळयता तेन्ना म्हागे गांवांत सगळ्यांचे बरें जावचें अशें म्हाका दिसता. हांव केन्ना कोणालो भेदभाव करना. आनी जेन्ना आमच्या बायलांचो प्रश्न आसलो नुस्तें विकपाचो, म्हाजी आई एक टायमार नुस्तेकान आसली तेन्ना थिंगा 7-8 लोक बसताले. आयज लोकसंख्या वाडले कडेन आहा. प्रत्येकाक दिसता आपूण नुस्तें विकपाक येवचो. आनी म्हाजी आई बापूय ना. आनी म्हाजी आवय अशें म्हूण समजून जी म्हाज्या आई बरोबर बसताली जे बायलो, तेंची खंय तरी समस्या हांवें जाणून घेयली. आनी तें फर्स्ट नजरे हाडपी म्हाज्या मुखार आमगे जे पळय आदले कार्यकर्ते आहाय, म्हाज्या वयली जनरेशन फुडलें, तेमीय प्रयत्न केल्लो. पूण त्या टायमार आमी काणकोण भागांत आसले आनी मागीर नंतर आमी केप भागांत पडले. जेन्ना आमी केप भागांत पडले तेन्ना तेमी केल्लो आनी तेजे नंतर हांवें सरा वचोन त्या बायलांक घेवन मेळ्ळे. आमी तितून वांटेकार अजय भय आहा, हो आहा, मागीर आनीकूय मनीस आहाय. सो म्हागे म्हण इतलेंच, आतां जेन्ना पळय इलेक्शन येयलें तेन्ना लोक आमचे बराबर पयलीं 5 वर्स पयलीं आमचे बराबर आसले ते त्या सायडीन बी गेले आहाय थोडे. एखादे ते भुरगे म्हाजे बराबर आसूंक शकता आमचे गांवचे, सरा कडेन वयता तेन्ना की आमचें हें काम जावपा जाय म्हूण. पूण हो श्रेय एक टायमार सरान आमगे काम केलें. सर बाबू कवळेकर जो आमचो एक्स डेप्युटी CM आलो, तेणी काम केलां. आनी हें काम मुखार व्हरपाक आमची एक टायमार गांवचे नागरीक आसतले, मे बी ते आतां दुसऱ्या पक्षा सायडी आसतले, पूण हेजो श्रेय आनी कोणें घेवचो न्हू. कित्याक हें सगळ्यांक खबर आहा, त्या बायलांक खबर आहा, बारीक भुरग्यां पसून खबर आहा. आमची हो न्यूज जेन्ना सरान आमकां उतर दिल्लें की आपूण हो रॅम्प नुस्तेकानी खातीर आपूण करतलो, तेन्ना हें पेपराचेर पसून येयल्लें. आनी लोकांक गर्दी जमाव इतलो जाल्लो तेन्ना कोण कानान भयरना आनी कोण दोळ्यान कुड्ड ना. हांव आतां परत एकदां म्हणटा, म्हाजे गांवचे भाव मे बी ते कित्या कारणाक लागून दुसऱ्या पक्षांत गेले आसत, पूण तें कोणी दुसऱ्या पक्षान केलें ना, तें सरान केलां काम आमचें. आनी वांटेकार त्या कामाक सहकार दिवपी एक टायमार ते भुरगे पसून 4 आसत. हांव तेमकां कांय म्हणना, पूण हेजो श्रेय दुसऱ्या मनशान घेवना. ते भुरगे आपल्या कडेन आहाय म्हणून तशें केन्ना जावंक शकना. आनी तें सगळ्यांक भरपूर खबर आहा. आनी म्हाका एक 2 उतरां सांगून बद्दल हांव तुमकां देव बरें करूं.